काल तुम जाणा आसतलो इश्यो फोक्स ते सगळीं नुस्तीं त्या बाजारांत ती येयली आमचे पयली आनी तेंचे डिमांड आसलो की होलसेल नुस्तींक थंय तेंची बंद करची म्हणजे ती ती इल्लिगल ती खरें इल्लिगल ती ते इंकताय ते पूण तेंकां हांवें कालचो इंस्ट्रक्शन दिलां आमचे ए एम आय आनी आमचो सी ओ चीफ ऑफिसरान सगळें इंस्ट्रक्शन दिलां की ती बंद करची म्हणून आमी कालसून बंद केलें आयजूय बंद बंद आहाय तुमी गेले आसतले चोयले आसतले आयजूय ती बंद आहाय की हांवें हेजे मुखार इल्लिगेलिटी ही आमी टॉयलेट करपा ना म्युनिसिपालिटी आमची टॉयलेट करपा ना आनी दुसरें म्हणल्यार तो काल क्रिस्तोदीन एक बायट उलयला तुमचे मिडियाचेर म्हाका व्हिडियो हांवें मागीर चोयल्लो तो तेणें सांगलां की तेंची इल्लिगेलिटी कोत्ताय आनी तेंची बॉल्सां भोत्ताय म्हूण आमचे म्युनिसिपालिटीन ए एम आय आमचें बरें काम करताय चीफ ऑफिसर बरें काम करता हें हांव तुमी चोयलां आसलें आतां इल्ली आमी सगळें आतां बंद केलां हें हो तो कितें उलयलो तो रॉंग उलयला जिबे हाडना तें कितेंय उलयता तें सारकें न्ही तेणें म्हाका उलयलें तें बरें वायट दिसलें की हय हेणें आमचें एलिगेशन केलें तें चीफ ऑफिसरूय म्हणटालो हें कितें काय म्हूण एलिगेशन हें सारकें न्ही आमी आतां इलिगेलिटी टॉयलेट करपा ना हें म्हणजे फायनल इलिगेलिटी कितें आसा तें आमी टॉयलेट करपा ना आनी एन्क्रोचमेंटूय आमी तुमी चोयला आसा मांगरा मांगरा आमी काडलेलें आसा सगळें एन्क्रोचमेंट आमी ड्रायवूय चालू आहा आमचो सगळे तितून आमी ड्रायव चालू आहा आनी मार्केट आमी बरें केलेलें आहा हेजे फुडें हें टॉयलेट आमी हें उलयलें तें म्हाका लायक जालें ना